हरकंत का जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू सगळो मान आणि पदवी तुका मजा रोसणारा मजा पोसणारा मजा जीवितचा माझा जेजू मजा देवा तुका जाऊ वर्गा तुका जाऊ वखणी तुका जाऊ स्तुती पदवी आणि प्रताप आता आणि सासनाच्या सासनांग आमेन आमेन जेजूस आमेन जेजूस मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजे नाव जावन आसा सेबेस्तांव सिल्वेरा सगळी म्हाका सेबी म्हूण ओळखतात मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचे उतोर म्हणल्यार कितें देवाचे उतोर वाट सोत आनी जिवीत आनी ते वाट सोत आनी जिवीत जावन आसा जेजू देवाचे उतोर ही वाट देवाची वाट सुर्गीच्या राजाची वाट ताचें सोत ताचें जिवीत आमच्या मोनाक आनी आमच्या काळजाक उजवाड हाडटा देवाचे उतोर जाणवायेन भोत्ता देवाचें उतोर आमच्या जिवितान देव आमच्या जिवितान आमकां कितलो गरजेचो आनी आमी ताका कितलीं मोलाचीं म्हूण देवाचें उतोर वाचतोच नियाळटोच आनी जिवितान वेव्हारान घालतोच त्या देवाच्या उतरान रिगून रावल्ल्या वरवीं तें आमकां थावें जाता आनी हेंच मोगाच्या भाव भयणीनो म्हज्या थंय घडोवन आयलें देवान तें घडून हाडलें जेन्ना 28 वर्सां हांव जिवीत जियेतालो देवाचें उतोर अशें आमकां थाबें जाता संवसार सरोपर्यान संवसार सोंपोपर्यान तो देव म्हणटा हांव तुज्या संगाता आसा आनी खरेंच जेन्ना 28 वर्सां जिवन जेन्ना 29 वर्साचे पिरायेर म्हाका देवान एक सांगातीन दिली म्हजें खासदार जालें आनी तें खासदार जावन एकाच वर्सान म्हाका एक बरो व्हडलो म्हाका आनी म्हज्या घरकान्नीक जेन्ना आमी स्कुटरीन बोत चलून वेतालीं रातच्या 9 वरार आमी खासाराक म्हूण भायर सोदतालीं तेन्ना आमकां आपसुवेक घडलो आनी आपसुवेकान हांवें पळयलें म्हजें मरण जेन्ना एक लॉरी त्या देवतेर म्हणजे स्लोपार ती देवन येताली आनी आमी ऑयलीचेर स्लीप जावन सुमार म्हणू येता 85 मिटर अशी आमी ती स्कुटर लोणून आमी दोगांय ते स्कुटरीचेर अशी झरकटून गेलीं आनी थंयसर पडली आनी पडटाच ती लॉरी थंयसर थांबता आनी हांव अशें दोळे उगडून पळयतां जाल्यार तेन्ना म्हाका कांयच समजूंक येवंक ना पूण जेन्ना देवाचें भाग म्हाका मेळ्ळें म्हज्या सगळे फॅमिलीक घेवन हांव पोर्टा रितिरान गेलो आनी थंयसर देवाचें उतोर जायत्या भासांनी खानार पडलें पूण जेन्ना तें देवाचें उतोर खानार घेवन हांव म्हजें मन खाळीज बदलूंक वावरूंक निचोव घेतलो आनी आमी जेन्ना त्या रेलगाडीन सावन आमी घरा येवंक आमकां तिकेट काड मेळ्ळी 1 वराची दनपारच्या पूण आमी त्या रेल्वे स्टेशनार रेल्वेचें हें पोस्टपोन जावन जावन आमी थंयसर 1.5 दीस काडलो त्याच प्लॅटफॉर्मार आनी अशें तें कोस्ट म्हज्या जिवितान आयिल्लें त्या कोस्टा वरवीं हांव जायतें अनुभवूंक पावलो ओळखूंक पावलो आनी त्या उपरांत तें देवाचें उतोर हांव वाचून नियाळटा वाचून नियाळटा अशें करतां करतां एका दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो जेन्ना फादर जेरीच्या ह्या 3 दिसांच्या रितेऱ्यान हांवें भाग घेतलो आनी थंय जावन मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका कशें उचारो म्हूण म्हज्या लागीं उतरां नात कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो इतल्या म्हज्या जिवितान म्हणजे कितें म्हणू येता म्हज्यान म्हणजे देवाच्या उतरान जें कितें सत आसा पूण तें सत आसुल्लें म्हज्या जिवितान जायतें म्हणजे तें देवाचें उतोर आमकां कितें थिरायन सांगता जेन्ना फादर जेरीच्या रितिरान येवन म्हाका तें उक्तें जालें आनी तें उक्तें जावन हांव अनुभवूंक पावलो आनी खरेंच हांवें म्हणलें हेंच तें देवाचें उतोर जें सत ह्या देवाच्या उतरान आसा जें फोरगोट जाता ह्या फादर जेरीच्या तोंडी हांव फादर जेरीक वयर काडिना पूण जें कितें सत तेंच हांव तुमच्या कानार सादयतां मोगाच्या भाव भयणीनो जायते मिसअंडरस्टँडींग म्हज्या भितर आसुल्ल्यो जें देवाचें उतोर घेवन हांव तें देवाचें उतोर अशें जियेतालो तें तशें जियेताना जायते पावटी म्हाका जायते पावटी जायतें घडलें
पण जेव्हा हे उतर ऐकून मोगाच्या बाबडीन हांवें म्हज्या घरान मागणें सुरू केलें, हे मागणें सुरू करच्या त्याच दिसाक मोगाच्या बाबडीन जेन्ना आर्गां वाखाणी स्तुती करता आसतना हे सगळे म्हजे कितले म्हज्या लागीन सिस्टम आसली, म्युझिक सिस्टम आशिल्ली, उणें म्हणल्यार 50,000 ही सिस्टम आसली. मोगाच्या बाबडीन तुमी सत मानचिनांत हे 50,000 सगळें म्हजे एकेच थोटके भितर उजो पेटोवन वय थंयसर तें नाच जालें. पूण मोगाच्या बाबडीन म्हजें घर लासूंक देवान दिवंक ना. आनी त्या दिसा सावन जेन्ना एका भयणीन म्हणलें जें कितें तुजेर येवचें आसलें त्या ह्या तुज्या म्युजीक सिस्टमी वयल्यान गेलें, पूण हांवें म्हणलें ना, हे म्युजीक सिस्टमीलें वचूंक ना. पूण जें कितें म्हजें खोटेपण आसलें ह्या खोटेपणान हांवें कितें जोडिल्लें, जें कितें हांवें खोमायल्लें तें खोटेपण जेजून लासून उडयलें, पूण म्हजें घर त्या देवाच्या उतरान सांबाळलें. आयज तो भावार, आयज तो विस्वास म्हज्या मनान खासान हांव घेवन जियेतां. आनी तोच तो देवात्मो म्हणजे त्या दिसा तावन खरेंच मोगाच्या बाबडीन म्हाका दिसलें बावतीस म्हाज्या दिसा न्हू हांव ल्हान आसुल्लो तेन्ना, पूण आयज देवान म्हाका जल्म दिलो. कित्याक आयज हांव त्या देवाच्या उतरान रिगून रावून देवाच्या उतरान दिसा दिसपटी कोश्टां आडखळी सगळ्या संकश्टांनी सगळ्या वेळार मोगाच्या बाबडीन देवाक हांव मानलेलो जावंक आयज दर एक कुडी दर एक पावल ताच्या उजवाडान म्हणजे देवाच्या उतरान जीव हांव वावुरतां. मोगाच्या बाबडीन जायतीं गोडितां आसात म्हज्या जिवितांत, जरी तर ती उगटां बी केली जाल्यार सोंपचें ना. फाटल्या दिसांनी जेजू म्हजो देव ही सिडी ताची ओरिजिनल कॉपी घेवन वेता आसतना आमकां अपसेक घडलो, आनी मोगाच्या बाबडीन गाडी आमची जायती म्हणजे तो अपसेक घडलो म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. पूण देवान आमकां मोरणाक सोडूंक ना, पूण देवान आमकां ताका आयकूंक ताका पोरगट करूंक आयज हे म्हाका आनी म्हज्या भावाक म्हज्या बाराबर आसुल्लो त्या भावाक हे जिवीत दिलां. देखून मोगाच्या बाबडीन देवाचे उतरान तुरी कोण आसाय, देवाच्या उतरान तूं दिसा दिसपटी तुज्या मोना खासाची बदलणी कोण आसाय, आनी ती बदलणी तूं देवाच्या उतरान रिगून रावून कोत्ताय तेन्ना तुवें वावुरची गरज ना. तुजे भितर तो देवाचो आत्मोच तुका जिवंक कोत्ता. हें सत हे वाट देवाची वाट ही हांव जियेतां, हें सत म्हज्या जिवितांतलें, आनीक हांव जियेतां तें जिवीत जायत्या जाणांच्या दोळ्या मुखार तें उक्तें आसा. देखून हांवें पोरगुटची गरज ना. जेन्ना हांव अशें उलयतां तेन्ना तोच जेजू होय हांव ताका साक्षी दिसाक दिता खरें, पूण खरें म्हणल्यार तोच जेजू म्हाका साक्षी जाता. आनी हांव खुशाल जाता कित्याक हांव ताचे मोहिमे खातीर ताच्या राजा खातीर आनी ताच्या उतरान रिगोन रावन कोश्ट येवं कितेंय येवं हांव भिवचो ना, हांव हालचो ना, आनी देवाचें उतर म्हाका हालोवंक दिवचें ना. जायतीं विजमितां अजापां देवाच्या उतरान घडोवं येतात आनी घडटात, पूण मोगाच्या बाबडीन एक खरें म्हणल्यार वर्त्यांतलें वर्तें विजमीत म्हणल्यार मोगाच्या बाबडीन दिसा दिसपाट दिसपट्टी देवाच्या उतरान रिगून रावून त्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमचें जिवीत आनी मन काळीज बदलतांव आनी देवाक आमी मानवलोतील जाताव तेन्नाच की हे आमचें जिवीत जावन आसा मोलादीक. देखून मोगाच्या बाबडीन जसो हांव जियेतां तशी म्हाका म्हज्या जिवितांत सदां दिसा दिसपट्टी हांव मागण्यांतल्यान मागतां जेजून म्हाका जिवंक केलें तुमकांय तो करूं. आनी अशेंच तुमी देवाच्या उतरान रिगून रावात आनी मोगाच्या बाबडीन दिसा दिसपट्टी तुमच्या जिवितांत बदलोवणी करून देवाची वर्ती अजापां दिसा दिसपट्टी न्हय फकत एका दिसाक दिसा दिसपट्टी मोगाच्या बाबडीन तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी अनुभवात. देखून हे देवान म्हाका भाग दिल्ल्या खातीर हो सुयीक म्हाका दिल्ल्या खातीर हे धाकटुलेशे म्हजी पोरगोटणी जेजूक गवाय दिवंक देखून हांव काल जनतान तुमच्या बरोबर तुमी म्हज्या बरोबर सुगली. आर्गांव तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू.